तिणसाण जातूच ओडें दर्यांत मोदें पावलें आनी आपूण एकलोच दोडेर ते तांडूंक कोश्टोताले म्हूण पळयोवन रातीच्या सुमार चवथ्या पारा दर्याचेर चलून तांचेशी आयलो आनी ताचे फुड्यान वचून कुरी. पूण कोण दर्याचेर चलता तें पळोवन भूत म्हूण समजून तांणी किलोच मारली, कित्याक सगल्यांनी ताका देखलो आनी ताचेर आकांत आयलो. पूण तो रोखडोच तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, विस्वासून रावात, हांव तो भियेनाकात. आनी तांच्या होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें. वय बाबड्यानो, जायते फावट आमचें जिविताचें होडें मोदें पावता, तुफानांक सांपडटा. जेन्ना जेजू आमच्या होडयेंत आसना तेन्ना तें वादळ ओदीक ओदीक वरिश्ट लागता. पूण बाबड्यानो, जेन्ना जेजू आमच्या जिविताच्या होडयेंत भितर सोदता तें वारें थांबता. आमी ताचेर विस्वासून रावंक जाय, भिवूंक फावना. कित्याक जेजू तर म्हज्या सांगाता आसा जाल्यार केद्दीं व्हडलीं तुफानां थांबूंक शकतात, आमच्या जिवितान थोंडां येवंक शकता. तर बाबड्यानो, आमचें जिवीत बापाच्या हातान घालुया, आमचें जिवीत जेजूच्या हातान घालुया. भियोचें न्हय, जेजू म्हज्या सांगाता आसा जाल्यार कसलीच म्हाका भिरांत ना.